नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिवाळीच्या शुभ प्रसंगार गोंयच्या लोकांक परबीं भेटयल्या आनी दिवाळीचो सण प्रत्येक नागरिकाच्या जिणेंत खुशालकाय आनी समृद्धी घेवन येवं अशी प्रार्थना केल्या. मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या संदेशान दिवाळी हो उत्साहपूर्ण सण जो उजवाडान काळखाचेर आनी सद्गुणांनी वायटाचेर मेळिल्ल्या जैताचें प्रतीक जावन आसा अशें म्हणलां. दिवाळीचो सण मनयतना आमी राज्याच्या कोणच्या कोणच्याक गिन्यानाचो उजवाड पसरून आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंयाचें उद्दिश्ट पुराय करपा खातीर लोकांनी थळावीं उत्पादनां खरेदी करपाक प्राधान्य दिवचें आनी राज्याच्या उदरगतीक हातभार लावचो अशी मागणी तांणी केल्या. दिवाळीचो सण मनयतना आमी पर्यावरणपूरक उत्पादनांचो वापर करून उत्सव सुरक्षीत आनी प्रदूषण मुक्त करपाचो उलो तांणी मारला. दिवाळीचो सण प्रत्येकाच्या जिणेंत नवी उर्जा आनी खुशालकाय घेवन येवं आनी एकवटाच्या भावनेन दिवाळीच्या उजवाडान लोकांची मनां काळजां प्रकाशमान जावं अशें तांणी मुखार म्हणलां. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी दिवाळीच्या शुभ आनी उमेदीच्या प्रसंगार गोंयच्या लोकांक उर्बेभरीत परबीं भेटयल्या. राज्यपालांनी आपल्या संदेशान दिवाळी सणा विशीं लाखांनी लोकांच्या काळजांत विशेश स्थान आसा अशें म्हळां आनी दिवाळी सण उजवाडान काळखाचेर गिन्यानान अगिन्यानाचेर आनी सद्गुणांनी वायटाचेर मेळिल्ल्या जैताचें प्रतीक आसा अशेंय म्हणलां. दिवाळीच्या सणा निमतान कुटुंबां एकठांय येतात, दिवे आनी कंदील पेटोवन घरांनी रोशनाय करतात आनी समाजांत हो सण व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयतात. दिव्यांच्या ह्या सोबीत उत्सवाच्या प्रसंगार तांणी सगळ्या लोकांक समाजा खातीर सकारात्मक योगदान दिवपाचो आनी गोंय आनी राष्ट्रा खातीर परजळीत, आस्पावीत आनी शाश्वत फुडार निर्माण करपा खातीर एकवटान काम करपाचो उलो मारला. सर्गेस्त रवी नायक हे सगळ्यांचे फुडारी आशिल्ले. तांची राजकीय कारकीर्द मार्गदर्शन करपी सारकी आशिल्ली. प्रत्येक संकश्टाक रवी नायक हांणी राजकारणांत धाडस दाखोवन सादेपणान हाताळ्ळा अशें महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी म्हळां. राजकारणामध्ये अजातशत्रू अशा प्रकारचं व्यक्तिमत्व ठेवायचं आणि हसत खेळत आपली राजकीय कारकीर्द पूर्ण करायची अशा प्रकारचे नेते हे फार कमी असतात. त्यातलेच एक नेते म्हणून रवीजींकडे आपण बघू शकतो. त्यांनी आपल्या जीवनामध्ये मोठा संघर्ष देखील केला, पण व्यक्तिगत कोणाचा दुस्वास कधी केला नाही. सर्गेस्त रवी नायक हांकां आर्गां ओंपपा खातीर गोंय सरकारा वतीन पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत शोकसभेचें आयोजन केल्लें. ह्या वेळार मंत्री, आमदार तशेंच भाजप कार्यकर्ते आनी रवी नायक हांच्या हितचिंतकांनी हजेरी लायिल्ली. नगरसेवक, मंत्री, मुखेलमंत्री, खासदार अशा राजकारणांतल्यो रवी नायक हांची भुमिका सदांच उगडास दवरपा सारकी आसा. कुळ मुणकारांचो विशय तांच्या आवडीचो आशिल्लो. भंडारी समाजाची एकी दवरपाचे बाबतींत लेगीत रवी नायक हांचें योगदान म्हत्वाचें आशिल्लें. रवी नायक हे आपल्या अणभवाचेर निंबून आमकां राजकारणांत लेगीत मार्गदर्शन करताले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कुळ आनी मुणकार म्हटलो आसत, आज ज्या डिपार्टमेंटात कॅबिनेटात म्हणजे ते कलीग आशिल्ले, एग्रीकल्चर खातें जरी तेंच्या कडेन आशिल्लें जाल्यार सुद्दां कुळ मुणकाराचेर कोणी आमदार जरी उलयलो आसत जाल्यारूय बी ते स्वता उलोवपाक उबे रावताले आनी कुळ मुणकाराच्या विशयी आपूण एक्सप्लेनेशन दिवपाक तयार आसताले. आजूय जेन्ना आमी भायर डिस्कशन करताले तेन्ना कुळ मुणकार हे कसो फायदेशीर जावपाक शकता सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक हाजेर ते उलयताले. हो तेंचो काळजांतलो सब्जेक्ट आशिल्लो. सातत्यात सगळ्या लोकांक म्हणजे कुळ मुणकारांक हो फायदो मेळपाक जाय हाच्या खातीर ते प्रत्येक फावटी वावुरल्या. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचका खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. अगिन्यानाच्या काळखांतल्यान गिन्यानाच्या उजवाडान व्हरपी दिव्यांचो उत्सव दिवाळी आज मनयतात. 5 दिसांचो हो उत्सव धनत्रयोदशी सावन सुरू जाला. प्रतिकात्मक रुपान नरकासुराचो वध करून कृष्णाचें पुजन करून राज्यांतलो दिवाळी उत्सव सुरू जाता. 14 वर्सांचो वनवास सोंपोवन श्रीराम अयोध्येक परत आयिल्ल्याचो दीस म्हळ्यार दिवाळी अशी एक आख्यायिका आसा. आयज आंगाक उठणे, तेल लावन न्हावन नवे कपडे घालून समेस्त गोंयकार दिवाळीक येवकार दिता. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेन चडांत चड तापमान 35 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम पावस पडूं येता. गोंय फुटबॉल संघटनेचे विभाग 3 साश्ट झोन लीग सर्तीन कुडतरी जिमखाना आनी सार्जोरा स्पोर्ट्स क्लबान मॅच जिखली.
मॅची रोजरी चर्चीच्या मैदानार जाली. कुडतरी जिमखानान युनायटेड क्लब ऑफ वेर्नाक 5-1 गोल फरकांनी हारयलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेले प्रादेशीक खबरो तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटले. नमस्कार.